नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें आसा दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी राजश्री कामत. फोंडेचे आदले आमदार रवी नायक हांकां मरण आयिल्ल्यान रिती जाल्ली फोंडेची सुवात भरून काडपा खातीर वेंचणूक आयोगान 9 एप्रील ह्या दिसा पोटवेंचणूक दवरिल्ली. मात कांय तांत्रीक मुद्द्यावेल्यान मुंबय उच्च न्यायालयान ह्या वेंचणुकेची अधिसुचोवणी रद्द केल्ल्यान ती जावंक पावली ना. ह्या वेंचणुकेचें मतदान जावपाच्या आदल्या दिसा न्यायाधीश वाल्मिकी मिनेझीस आनी न्यायाधीश अमित जामसंडेकर हांच्या खंडपीठान हो निर्णय दिलो. ह्या पोटवेंचणुकेक आव्हान दिवपी 2 याचिका अंकिता कामत आनी प्रितम हरमलकार हांणी मुंबय उच्च न्यायालयात दाखल केल्ली. लोकप्रतिनिधी कायदो 1951 हाच्या कलम 151 अ खाला वेंचून आयिल्ल्या नव्या वांगड्यांचो कार्यकाल एका वर्सा परस उणो आसल्यार वेंचणूक घेवपाची गरज आसना अशें म्हणिल्लें अशें आसा. ह्याच कायद्याचो आदार घेवन ह्यो याचिका दाखल जाल्यो. फोंडेच्या ह्या पोटवेंचणुकेंत भाजपाच्या वतीन रितेश नायक, काँग्रेसी वतीन केतन भाटीकार आनी आम आदमी पक्षाच्या वतीन गितेश नायक हे पोटवेंचणुकेक उबे आशिल्ले. गोंय हें पर्यटन राज्य. गोंयांतल्यो सोबीत सुंदर दर्यावेळो पळोवपा खातीर साबार देशी आनी विदेशी पर्यटक गोंयांत येतात. मात कांय वेळार दर्यांत जावपी तेल तवंगाच्या प्रदुशणा खातीर ह्या दर्यावेळांचेर तेलाचे गुळे व्हांवन येतात आनी दर्यावेळ काळी पडटा. हे समस्येचेर उपाय म्हणून केंद्र सरकाराच्या पर्यावरण खात्यान आतां नवो कायदो हाडपाचो थारायला. ह्या नव्या कायद्या प्रमाण हें प्रदुशण करपा खातीर जो कोण कारणीभूत आसा ताचे कडल्यान दर्यावेळ निवळ करून घेवप हो कायदो लागू जाल्यार दक्षिण गोंयाकूय ताचो व्हड फायदो जातलो अशी प्रतिक्रिया पर्यावरण कार्यकर्ते जुडीथ आल्मेदा हांणी उक्तायल्या. दक्षिण गोंयांत मुरगांव, साश्ट आनी काणकोण ह्या 3 तालुक्यांत दर्यावेळो आसा आनी व्हड्या प्रमाणाचेर पर्यटक ह्या वेळांचेर आयिल्ल्यान ह्या 3 तालुक्यांचें अर्थशास्त्र ह्या पर्यटनाचेर अवलंबून आसा. साळ न्हंय ही साश्टी तालुक्यांतली सगळ्यात व्हडली न्हंय आसून ह्या न्हंयेक साश्टीची जिवीत वाहिनी म्हूण वळखतात. सद्या ह्या न्हंयेक व्हड्या प्रमाणांत घाणयारें उदक आनी हेर कोयर गेल्ल्यान ती प्रदुशीत जाल्या आनी लोकांच्या जिवाक ते खातीर भिरांत उप्रासल्या. ह्या प्रदुशणाचेर उपाय काडचो अशी मागणी साश्टींतल्या कांय पंचायतींनी केल्या. ह्या न्हंयची तपासणी करपा खातीर गोंय प्रदुशण नियंत्रण मंडळान नोटीस काडल्या. 15 एप्रील ते 17 एप्रील हे मजगतीं भौशीक बांदकाम खातें, सिवरेज डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनी हेर अधिकाऱ्यां सयत ही तपासणी जातली. इतल्या मजगतीं ह्या अडचणीचेर चर्चा करपा खातीर साश्टींतल्या केळशी ह्या गांवच्या पंचायतीन हालींच एक बसका आपयल्ली. दर्यावेळां वयलीं हॉटेलां, नुस्तेकार, खाजगी जेटी मालक ह्या बसकेक हजर आशिल्ले. केळशीचे सरपंच डिक्सन वाझ हांणी फुडाकार घेवन ही बसका आपयल्ली. साळ न्हंयच्या कांठार आशिल्ल्या हॉटेलवाल्यांनी आपलें घाणयारें उदक ह्या न्हंयत सोडचें न्हय अशी मागणी ह्या वेळार केली. सरकारी पावण्यार साळ न्हंय निवळ करपा खातीर वावर सुरू जावचो अशी मागणी ह्या वेळार जाली. दक्षिण गोंय आनी कुशावती ह्या दोनूय जिल्ह्यांच्या कारभाराचेर चर्चा करपा खातीर ह्या दोनूय जिल्ह्याचे जिल्हाधिकारी हे पद सांबाळपी एग्नाक्लिटस हांणी मंगळारा मडगांवां बसका आपयल्ली. ह्या बसकेक वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. मडगांवच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत मडी सांबाळून दवरपाच्या कुडीचेर बेवारस लोकांची मडी वेळार हालोवप ना जाल्ल्यान ताण येता. ते खातीर दर म्हयन्याक ह्या मड्यांची कशी विलेवाट लावची हाचेर सुचोवण्यो केल्यो. दर म्हयन्याक सुमार 20 ते 25 बेवारशी मडी ह्या कुडींत पडून आसात. ताचेर पालिकेन निमणे संस्कार करची अशी सुचोवणी केली. ह्या दोनूय जिल्ह्यांत बेकायदेशीर रितीन न्हंयो उस्तुपाच्यो घडणुको घडटा काय ना हाचेर चर्चा जाली. अशी बेकायदेशीरपणां करपी मनशाचेर गुन्यांव नोंद करचे अशी सुचोवणी जाली. दोनूय जिल्ह्याच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यां मुखार भारतीय नागरीक सुरक्षा संहितेच्या खाला जी प्रकरणां पडून आसात ती बेगोबेग हातावेगळी करची अशी सुचोवणी ह्या वेळार जाली. ह्या दोनूय जिल्ह्यांच्या प्रशासकीय कामांत सुसूत्रताय येवची हे खातीर दर म्हयन्याक अशी बसका घेवपाचो निर्णय ह्या वेळार घेतलो. साश्ट तालुक्यांतल्या वेर्णा ह्या गांवांत बाटाबाटीच्या आदीं म्हाळशेचें देवूळ आशिल्लें. उपरांत हें देवूळ अंत्रुज म्हालांत हालयिल्लें. आतां तेच सुवातेर नवें म्हाळसा नारायणी देवस्थान उबें केल्लें आसा. ह्या देवस्थानाचो वर्सुकी जात्रेचो उत्सव बुधवारा 8 एप्रिला सावन सुरू जाला. 10 एप्रिलाक ह्या जात्रेची सांगता जातली. ह्या जात्रेच्या निमतान वेगवेगळ्यो धार्मीक कार्यावळी जाल्यो. 8 एप्रिलाक वट्ट 15 भजनी मंडळां कडच्यान 24 वरांचो अखंड नामस्मरण सुवाळो जालो. काल ह्या जात्रेक गोमंतक संस्कृती दर्शन ही सांस्कृतीक कार्यावळ जाली. शुक्रारा ह्या जात्रेच्या निमतान दनपारां महानैवेद्य आनी महाप्रसाद जालो. सांजवेळा बोरये हांगाच्या नवदुर्गा दिंडी पंगडाच्या उपस्थितीत पालखी उत्सव जातलो. फाटले 3 दीस ह्या उत्सवात हजारांनी भावीक सामील जाले. आनी इतल्यान सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.